हांव ते सेम प्रपोजल हांव ऑफिसाक वॉट्सअप थ्रू बी धाडटा आनी पर्सनल बी हांव आमगे स्टाफाक घेवन हांव धाडटा. That he has given us, because he is the one who listens to the people. That is wonderful. Okay, and every year we are putting up this memorandum and proposals for this thing, but we need not renew it every year. Okay, this has to go to the higher up so that this has a stable thing that every year it goes. The other thing, the proposal what I had put was for a halt, 1 day stay at Valankani. That is very important. If we are going to Valankani and we can't stay with Mother Mary for 1 day, it doesn't make any sense. So my request is, as he said, we'll make a move with the CM and we'll apprise him of all this situation and we'll ask him to put forth this to the railway minister so that this proposal of ours will be forever. Thanks. फिओलान आनी बायला बीन हांवें सांगिलां अशें जावपा म्हणून दाजीन कितें सांगलें इम्पॉसिबल ना म्हाका दिसोना हें जातोलें पंचोल्या लास्ट 3 years हें जायत आहा आनी हेज्या फुडें हें बरपून जातलें आनी सेम वेवस्था लोकांक उत्तर काळजांता दाजीचेर भरोसा. वेलंकनी सायबीण मांयचें फेस्त जाता आनी त्या फेस्ता खातीर खुबशे लोक गोंयसून भावीक हांगा वतात आनी तांची खंयच असुविधा जावची न्ही जाल्यार तांकां मनाक जाय तशें प्रेयर करपाक मेळचें नाजाल्यार थंय म्हणजे सायबीण मांयच्या पांया कडेन एक दीस रावपाक मेळचें हे सगळे विचार करून आमी लास्ट टायम पसून म्हणजे आमी वर्सान वर्स हो मेमोरेंडम आमचे स्टेशन मॅनेजरा कडेन दिता आनी ते मागीर हुबळी धाडून आमकां थंयच्यान एप्रुवल येता. लास्ट टायमूय पसून आमी सांगिल्लें की जेन्ना हांगच्यान ट्रेन सुट्टा तेन्ना एक दीस माडी आनी एक दीस नवें करून मागीर आमकां येवपा सारकें एक दीस करचें म्हणून, कित्याक खंयचोय जेन्ना भावीक खंय वता तेन्ना पयलीं कशें जातालें की एक दीस वताले दुसरे दिसा परत येतालीं. सो भाविकांक थंय टायम मेळनाशिल्लो मदर मेरीच्या नाल्यार सायबीण मांयच्या पांया कडेन तांचे मागणें मागपा खातीर टायम मेळनाशिल्लो आनी त्या खातीर आमी लास्ट टायमूय हो प्रपोजल केल्लो पूण लास्ट टायम कितें टॅक्निकल इशुआ खातीर तो आमचे कडेन जावना. सो ह्या फाटी आमी सांगलें जेन्ना 27 तारीख ट्रेन सुट्टली तेन्ना 28 तारीख पावतकूच 29 तारखेर पयली एक माडी आनी 30 तारखेर एक नव्यान करून तरी भाविकांक येवपा सारकी सुविधा करची. सो तशें आमी मागलां की 27 तारखेर जे वतात ते 30 तारखेर परत येवचें म्हणून आनी ते आमी आज मेमोरेंडम आमचे स्टेशन मॅनेजर तांचे कडेन दिला ते फॉरवर्ड करतले आनी आमी बी सगळीं रोखडीच ह्या दिसांनीच ऑनरेबल CM कडेन वतली. ही फेस्ताची हें जालें ताच्या मागीर पसून खंयचीय जेन्ना ट्रेन वता तेन्ना एक दीस ती हॉल्ट जावची अशी सगळ्यांची मागणी आसा आनी एक जेन्युइन मागणी आसा. कित्याक रोखडेच आमी बी खंय जेन्ना वतात तेन्ना खंय तरी एक दीस देवाच्या पांया कडेन ताची सेवा कर नाल्यार ताका आर्गां माग नाल्यार ताजे कडेन मागणें माग हें सगळें करपा खातीर मातसो टायम जाय पडटा आनी त्या खातीर तो टायम मेळनाशिल्ल्या कारणान ऑनरेबल CM आमी सगळीं मेळपा आसा आनी हो प्रपोजल आमी घालपा आसा आनी ऑनरेबल CM मागीर आमचे रेल्वे मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव तांचे कडेन उलोवन ही मागणी आमकां मान्य करून दितलो हाचे बद्दल म्हाका तरी कसलोच दुबाव दिसना. ऑनरेबल मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव पसून आमकां सदांच गोंयांक न्ही देशभरान लोकांची सुविधा जावची पॅसेंजर्सांक बरे बरे सुविधा मेळची हाच्या खातीर वावर करीत आसता आनी आमकांय खात्री आसा की फुडली जेन्ना ट्रेन वतली आतां जर हाका आमी फेस्ता खातीर तर घालतले ती आमी डिमांड केल्याच एक दीस रावपाची पूण ती कंटिन्युअस उरची हाज्या खातीरूय आमी सगळीं एक डेलिगेशन घेवन ऑनरेबल CMाक रोखडीच नेक्स्ट विकान मेळपा आसा. तांचो अपॉयंटमेंटूय आमी तसो घेतला आनी त्या CMान सांगलां की नेक्स्ट वीक बाय ट्युजडे ऑर वेनसडे ते आमकां मेळटले आनी ती मागणी मागतले आनी गोंयकारां खातीर एक बरी सुविधा आनी बरें एक वातावरण करून बऱ्या मनान तांणी वचून बरें मागून येवचें अशें आमची सगळ्यांची इच्छा आसा. त्या खातीर आज आमी